हॅलो गोंयकारां आनी आमगे फ्रेंड्स, आयज हांवें सुरमाय हो किंग फिश हो इसवण इसवणां हांवें पोसता हांवें. सो तेजे आमी आयज फ्राय करुया मसालो घालून. आमी एक्चुली घराको म्हणटू आमगे मागीर सदां आमकां बिसे मीठ लायलें आनी आमी फ्राय करताय म्हणटू. पूण आतां तुमी गोंयांत रेस्टॉरंटान खंयच्या हॉटेलां भाटां गेले जाल्यार ते तुका रवा घालून मसाला घालून फ्राय करताय. सो हांवें समजिलें ही एक रेसिपी करुया म्हूण. सो पयलीं सद्या नुस्त्याक घे कातर आनी ताका मीठ लाय बरेंच आनी आनी एक बरें दवर. आनी आमकां मसालो जाय म्हणटा आमकां आमकां सांगां पीठ जायो, हळदी पीठ जायो, त्या भायर आमकां सांबार, कोरियंडर, धनिया, कोथमीर ड्राय आनी जिरें हें हांव आतां ग्रायंड करतलो. आनी आमकां लसवण जाय, गार्लीक आनी आलें, जिंजर. सो हें हांव आतां ग्रायंड करता. त्या भायर विनाग जाय. सो विनाग घालून आलें, लसवण आनी सांबार आनी जिरें हांव ग्रायंड करतलो. आनी आमकां खाली तेल जाय फ्राय करपाक आनी लिपोडपाक. आमकां हें सगळें मसालो जाल मुडरी तें नुस्त्या लायलें आनी मागीर आमी फ्राय करता लिपोडपाक आमकां हाली हो रवा जायो, हो सेमोलिना जायो. ओके, आतां हो मसालो आंटिलो हांवें आनी हांव आतां हें नुस्त्याक बरे भाशेन अशें करून लाया. ओके, ल्हान आनी बरो करून दवरया ताका हे भाशेन. ओके, कित्याक मसालो तो बरो विनागरीन बरो ओरों जायो, ल्हान बरो गोत. आतां नुस्त्याक हें ल्हान दवरलां हांवें. मातशें आमी एक 20 मिनट दवरल्यार पुरो, मातशें लागून. ओके, हें लागून जाय सगळें. आतां नुस्त्याक अशें करून हें रुलो आहा मेळोया आनी अशें करून दवरया. आनी मागीर एक पट्टे आमगे गरम जालें की ना तेका मागीर आमी शालो फ्राय करपाचें. ओके, हें तेल घायलां हांवें, चड चड घायनाका आनी आतां फ्राय कर. हें डीप फ्राय करूं न्हय आनी चड तुगे फ्लेम व्हड करूं नाका, अशी धाकटी दवर ती फ्लेम, नाल्यार तुगेलें सगळें करपोन येतलें. तुगे रवो आहा तो करपोन येतलो आनी नुस्त्याक कूक जावपाना. तें बरें भाजूंक जाय. तुगे फ्रायंग पॅनाक तूं जाता ते भाशेन नुस्त्याक घाल. ओके, आनी मातशें भाज दिया. आतां नुस्तें आमगें जालें, हांव आतां पोतितां, एक सायडीन पोतितां. सो हे भाशेन दाबा तें. ओके, आतां ह्या मातशें जावं दिया. आतां चोय आतां दोनी आडीन भाजोले ते आनी आमी आतां सर्वींग तुगेले ट्रे आतां प्लेटीचे कितें काड. आतां ह्यो जाल्यो आमगेल्यो किंग फिश सुरमाय हो इसवणाच्यो फ्राय केलो आमी ही रेसिपी. सो ही भाशेन तूं मसाल घालून, रवो घालून, रवो घालून तुमी कोतली मू हांव हांव समजता. चड आनी चड देव बरें करूं.